देखून एक म्हाका एक थोडक्यान विचारपाक जाय की तुम्ही एक बऱ्यापैकी आर्किटेक्ट असताना एक मराठी विशयाकडे तुमची इतली आवड कशी? कुशल बाब, विषयाक हात घालचे पयलीं तुझे एक अभिनंदन करता की बरो सेटअप तुवें हांगासर बरो हे केला आनी तूं एक गोंयचो एक बरो युट्यूबर अशें नांव लौकीक तुजें आसा गोंयांत आनी ह्या सेटअपा बद्दल आनी तूं जी कितें कारकीर्द करता तेज्या बद्दल तुजे खूब खूब शुभेच्छा आनी बरे बरे व्यक्तिमत्वांचे तुवें मुलाखती घेतलेल्यो आसा आतां पर्यंत. तर खरेंच तुजें कौतुक आनी हो जो तुजो प्रवास आसा तो बरो यशो कीर्ती पर्यंत वचचो अशें आमची मनापासून तुका शुभेच्छा आसा. तर तुवें प्रश्न केलो की हांव आर्किटेक्ट जावन सुद्दां ह्या मराठी विशया कडेन कसो कितें काय म्हणून तो तुजो प्रश्न सारको आसा. कारण बऱ्याच वेळा काही प्रोफेशनल्स असतात, व्यावसायिक असतात, त्यांचे कडल्यान त्या त्या क्षेत्रानूच काम करप अशें अपेक्षित आसा. कारण भाषा आणि भाषेबद्दल जे विचार मांडटा ते कशें असता की शास्त्रज्ञ असतले, त्या विशयान पारंगत लोक असतले. तरी हांव आर्किटेक्ट म्हणटकीर ह्या विशया मराठी विशया कडेन कसो हो तुजो प्रश्न सामको रास्त आसा आनी बऱ्याच वेळा हो प्रश्न म्हाका म्हाज्या लागच्या लोकांनी विचारलेलो आसा. कित्याक ह्या मराठी विशयान तूं पडटा, कित्याक टायम तुजो तेज्या फाटल्यान तूं वावरता. तर मराठी हो जो विशय आसा हो गोंयकारां खातीर जरी महाराष्ट्र आणि मराठी अशें जरी एक स्वरूप अशें दाखोवपाचो जरी एक प्रयत्न चालू आसा तरी गोमंतक हो मराठी शिवाय अर्धवट. कारण आमी जेन्ना गोवा आनी आमचे राज्य पळयता त्या वेळार ह्या 1961 नंतर आमचे एक स्वतंत्र गोवा अशें आमी अनुभवता आनी त्याच्या पयलीं 1510ची तारीख महत्वाची आसा ज्या वेळार पोर्तुगीज हांगासर आयले अशें आमी इतिहासान वाचलेलें आसा. पूण पोर्तुगीज हांगासर येतकीर